स्टार्ट. गोवा रिपब्लीक लाईव्ह 24 तास श्रीकृष्ण हडणकर. आज आम्ही अस्नोडा गांवांत आसा आणि अस्नोडा गांवाच्या गांवकर वाडा आसा हांगासर. आणि आमच्या फुडेन आसा ZP मेंबर हांगासरली कविता किरण कांदोळकर आणि एक्स MLA किरण कांदोळकर. आज हांगासर येवपाचें कारण इतलेंच की तेंच्यांनी आतांच हांगासर रोडाचे जो रोड आसा बॅड कंडिशन, गेले 4-5-6 वर्सां कितें तो रोड जावंक नासलो, तो रोड हांगासर इनॉग्रेशन करपाक येतले. आतां तेंच्यांनी इनॉग्रेशनूय केलां आनी तेंकां हांव वेलकम करता आमच्या गोवा रिपब्लिकान. कितें सांगूंक काय दिसता तुमकां आयच्या हितून रोडाच्या बद्दल? हो रोड खूब वर्सां जालीं जावंक ना अशें ते लोकांची हांगसरल्या एक मागणी आसली की आमचो रोड कर म्हणून. आनी हो अवघ्या हितून रोड आमी केला जिकोन येवन आमी मेन म्हणजे चलोन भोंवल्या ते आमकां सगळे रस्ते थिवे कॉन्स्टिट्युन्सीचे मेन कोलवाळे कॉन्स्टिट्युन्सीचे आमी पयल्ले आहात. बॅड कंडिशनान रोड आहात आनी लोकांची मागणी आसली की आमचो हे रोड जावपाक जाय म्हणून. पूण ह्या लोकांनी म्हाका ही मागणी सांगलेली नासली. आमी भोंवताणा पासून ह्या लोकांनी म्हाका भरघोस मतांनी हांगसर निवडून दिले वोट मारून. पूण अवघ्या एका म्हयन्याक लागून तेंचे म्हाका दिसता ती पंचायतींनी वयताली तो रोड कर म्हणून. पूण पंचायत म्हाका दिसता तेंचे आयकनासलें कितें तें हांव नकळो तुका सांगपाक. पूण एका म्हयन्या भितर हांवें हो रोड तांकां पास करून दिवन ह्या लोकां इनॉग्रेशन आयज ह्या रोडाचें केल्लें. तुका आनी तुमकां विचारपाचें काय दिसता, कित्याक तुमी हांगासर ZP आसा, ZP कमी येता, फंड्सूय कमी आसता, पावरूय कमी आसता. आनी जो हांगासरलो जो आमदार आसा तो सत्तारूढ गटान आसा, पंचायती सत्तारूढान आहा, बरोबर न्हू? आनी पंच तेंकां आतां खंय ते आतां सांगलेले हे बायन सांगलेले त्या हितून एडवोकेट की तेंच्यांनी कानार बसून घेवंक नासले म्हणून. आनी तुवें ह्या म्हयन्या भितर ती मागणी तुवें पळय अशें कितें तुवें चमत्कार केलो? हांवें चमत्कार कांयच करूंक ना. जो आमकां फंड येयल्लो त्या फंडांसून हांवें हो रस्तो म्हाका सांगलेले त्या हिशोबान हांवें करून दिल्लो. हांगसरलो आमदार भोंवल्यार ताका रस्त्याची परिस्थिती कळटली. हांगसर जेन्ना पांयांनी भोंवत ना जाल्यार ताका परिस्थिती कशी कळटली? हो आमदार हांगसरलो तो खरेंच सायलंट मोडार आहा. तो सायलंट मोडार आहा आनी तेणें हो म्हाका दिसता थिवी आख्खी कॉन्स्टिट्युन्सी नो डेव्हलपमेंट झोन थारायल्लो आसा अशें म्हाका दिसता. आतां म्हाका दिसता ही तुजी दुसरी खेप म्हाका दिसता न्हू ZPचे येयल्या आमच्या वयच्या प्रमाणे. आनी कितें विचार आसा तुजो हे कॉन्स्टिट्युन्सी? जे लोकांनी पळय आतां म्हाका भोंवताणा जी कामां सांगलेलीं आसा, आयज हांवें सकाळीं रेवड्या गांवांत इनॉग्रेशनां 3 केल्लीं आसा रस्त्याचीच. मेन म्हणजे रस्त्याक हांवें प्राधान्य दिल्लें आसा काम करपा खातीर, कित्याक मागीर काम जावचें ना, पावसा पयलीं जावन वचपाक जाय म्हणून ह्या कामांक प्राधान्य दिवन ही पास करून हाडलेली आसा. आनी तशेंच जी कामां म्हाका लोकांनी सांगलेलीं आसा तेंय म्हाजें प्राधान्य आसतलें करून घेवपाचें. लोक निवडून दिता आपली कामां करपाक जाय म्हणून. आनी आमचे सदींच आमकां किरण कांदोळकरान शिकयल्लें आसा की लोक जे दारार येता तांकां कामां घेवन येता, कितें घेवन येता ती सदींच करपाची ना, कोणाक म्हणपाचें ना. जें आमच्या हातीन जाता, जे लोकांनी निवडून दिल्लें आसा जें म्हाजे कडेन करून घेवंक जाता जिल्ल्यांतसून ती हांव करून घेतलें. आनी कळटा जरा तुका हे सक्सेस मेळ्ळा तें म्हाका दिसता तुजो मिस्टर तुज्या फाटल्यान आसा हें सगळें करून घेवपाक. मिस्टर आसलोच म्हणून जायना, मेन वोटींग जाय आसता. लोक म्हाज्या फाटसून आसा, मिस्टर आसात तेंचे हे आसात म्हाका सदींच पाठबळ. पूण लोकांचे जितले पाठबळ आनी केल्ल्या कामांचेर लोकांनी विश्वास धरून म्हाका जिखोवन दिल्लें आसा सेकंड टायम. आतां पळय तूं ZP आसा, तुजें एक लक्ष आसतलें आनी फुडलें आतां इवन म्हाका दिसता एंड ऑफ द 26 असेंब्ली इलेक्शन आमचें येवंक शकता किंवा 27 जावंक शकता. फुडलें 27 जावं 26 इलेक्शन कशें पळयता? 27 इलेक्शन थिवे बाबतींत? हय, थिवे बाबतीनूच सांगता. 27 इलेक्शन लोकांच्या पाठबळार आनी लोक जे आमकां सांगतात की हे फावटी किरण कांदोळकर थिवे कॉन्स्टिट्युन्सीन आमी जिखोवन दितले म्हणून म्हाका खात्री आसा लोकांचे की 27 किरण कांदोळकराक लोक जिखोवन दितले. कित्याक हांगसरलो जो आमदार स्थानीक आमदार आहा ताणें कांयच केल्लें ना. 10 वर्सां कॉन्स्टिट्युन्सी फाटीं घातलेली आसा. लोकांचो विश्वास किरण कांदोळकराचेर आसा कारण 2012 ते 17 मेरेन तेणें कितें काम केल्लें, कितें एक्टिविटीज केल्ल्यो, कोविडाच्या टायमार कितें केल्लें लोकांक हे सगळे लोक जाणा जाल्ले आसा. आनी लोक ताका जिखोवन दितले म्हाका गॅरंटी आसा. 2012 जेन्ना तिकेट जाय आसली मनोहर पर्रीकर तेन्ना आमचो आसलो लेट मनोहर पर्रीकर बाई, तेन्ना हेच क्रिस्तांव लोक आमचे सगळे
क्रिसमस आसतना सुद्दां तेजे कडेन 2012 तिकेट मागपाक गेल्ले ना पार्टी पळयता ना कितें पळयता मनशाक पोवन तेंच्यांनी जिखोवन दिल्ले 2012 हे फावटी लोक थिवे कॉन्स्टिट्युएन्सीचे मनशाक पोवन जिखोवन दितले पार्टेक पोवन जिखोवन दिवचे ना ह्या लोकांनी सांगलेले आनी कितें तुका की सद्या किरण भाई आसा तो सद्याक म्हाका दिसना खंयचे पार्टीक आसा सद्या आसा तो खंयचे पार्टीक आसूं काय दिसता तुका सध्या आमी इंडिपेंडंटूच जिखोवन दिल्ले लोकांनी म्हाका झेडपीक सुद्दां आनी हेच्याय फुडें आमी इंडिपेंडंटूच रावतली असो तेजो आसा तो तुमकां बरे तरेन सांगतलो खंयचे पार्टेक आनी कितें रावतलो पळय ते तुमी तेज्या कडेन विचारा आतां हांव ओवर टू द किरणा कडेन येता किरणा एक संदी घेता तो BCC हांगा कित्याक लोकांक शंका आसता लोकांची शंका दूर जावप हें आमचें कर्तव्य आसता तुमची कितें मनान कितें आहा सांठवलेलें कितें आसा तें लोकां पर्यंत पावप म्हणून ते आमकां क्वेश्चनाचेर क्वेश्चना कित्याक लोक आमकां विचारता हें विचार रे तें विचार रे म्हणून कित्याक आमचें एक कर्तव्य करता आमी म्हाका दिसता तुमी वेलकम करतले आमच्या क्वेश्चनाक एक आतां तुमी फाटल्याक हांगासर पॉप्युलर आमदार आसले मोदी तुमी फाटल्या TMCचेर लढले कांय मतांनी पडले परत तुमची मॅडम हांगासर झेडपी म्हणून परत येयली इतले करंट अगेन्स्ट आसतानाय हें आतां 27 इलेक्शन तुमी कशें पळयता आतां कित्याक तिजोय तुमकां पूर्ण पाठिंबा एक तर दादल्या फाटल्यान खंय बायल आसा जाल्यार सदांच दादलो सक्सेसफूल जाता तशेंच एके बायले फाटल्यान दादलो आसा जाल्यार बायलूय सक्सेसफूल जाता तशी तुमची जोडी आसा हांगासर बरोबर न्हू म्हणटकच तुजे विचार कितें आहा ते सांग सध्याचे तरी फुडल्या इलेक्शनाचो बाबतींत निर्णय अजून मेरेन तसो आमी इलेक्शनाक बसतलो थिवीनसून हो निर्णय जातलो 100% खंयची पार्टी आनी बाकीच्यो गोश्टी आहा पळय अजून मेरेन आमकां ते कांय फील येयना अजुनूय खंयच्याच पार्टीचो असो म्हणून आमी इंडिपेंडंट म्हणटा पण येणाऱ्या काळान अजून चवथ जाल्या उपरांत थोडे दीस गेल्या उपरांत 1-2-3 म्हयने गेल्या उपरांत पॉलिटिकली घडामोडी घडटल्यो हांगा आनी कांय गोश्टी आसतल्यो हेजे उपरांत मागीर आमी एक निर्णय घेतले म्हणून अशें चडशे जे आमचे सगळे कार्यकर्ते आहा म्हज्या फाटल्यान जे लोक आहा पळय तेंचें म्हणणें आहा सद्या आमी एज अ इंडिपेंडंट म्हणटा आनी गरज पडली जाल्यार आमी इंडिपेंडंट फुडें वयतले कारण गोंय हें गोंयान इंडिपेंडंट सुद्दां निवडून येयलो जाल्यार खूब वेगळें म्हत्व आसता आनी किरण येता एक आतां सद्या जर घडामोडी आसा आनी जो हांगासरलो आर्जीचो मनीस मनोज परब म्हूण आसलो तेणें आतां प्रायमरी मेंबरशीप आनी आर्जीचो प्रेजिडेंट आहा तेजी हे दिला तो खरो म्हणचे जाल्यार हांगासर एक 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 तुमकां एक हे जातालो किंवा पॉझिटीव जातालो किंवा नॅगेटीव जातालो तेजो परिणाम कितें जातलो तुमकां पळय ते आरजी बिरजी कितें आहा पळय आनी घडला तो तेंचो पार्टीचो अंतर्गत तो हांगासरलो म्हणून तो हांगासरलो काय खंयचो म्हाका लागना पूण तो तेंचो अंतर्गत विशय आमी तेजेर कांय उलोवपाचें कित्याक तो तेका हांव एज अ म्हजो कॉम्पिटिटर म्हणून पळयत नासलो तो फक्त वोट फोडटा फाटले फावटी सुद्दां हांगासर तेणी वोट डिवायड केले म्हणून आयज हे आमदाराचे त्रास हांगासरल्या लोकांक सहन करचे पडले सो आरजी हो तेंचो अंतर्गत विशय तेंच्या पक्षांतलो विशय तो ते म्हाका तेजेर कांय भाश्य करपाचें ना आनीक किरण येता आतांच नुकतीच आनी देशभर एक आनीक नवी पार्टी युवकांची येयल्या कॉक्रोच जनता पार्टी म्हणून सपोज थंय अप्रोच येयलो जाल्यार तेजेर श्री कृष्णा बाब हे इरिलिव्हंट विशय हा म्हाका ते गोंयचे विचार म्हाका थिवेचे खंयच्या पार्टीक जॉईन जातलो इंडिपेंडंट सांगले सध्या इंडिपेंडंट म्हणून आमी काम करता लोकांनी तिकाय इंडिपेंडंट म्हणून निवडून दिल्ली आहा सो आयज मेरेन सांगले न्हू तुका पार्टीचो विशय मागीर या देव बरें करूं थँक्यू श्री कृष्णा